मगळा बापा सर्गा आनी संवसाराच्या धनिया बापा रायांच्या राया रस्नांच्या रसनारा तुवें आमच्या वय दाखयलेल्या त्या अपार काकुळते पासून बापा तुका आमी काळजांत हांव नरकां दिता वय बापा तुज्या पुताच्या क्रिस्ता मुखांतर आज तुवें आमकां तुजी वळख करून दिलाय बापा तूं पदवेन भरलाय सक्तेन तूं भरलाय तूं मोगान तूं भरलाय बापा वय बापा वैभव पदवी प्रताप महिमा वडवीक सगळीं तुजी जावन आसा बापा वय बापा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आज तुवें आमकां तुजी वळख करून दिलाय आनी तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बापा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता प्रत्येक तरण अर्गां दिता बापा आयचो दीस पळोवचे बाग आमकां समेस्तांक तुवें फावो केलें आयच्या दिसा प्रत्येक तरण हांगा आसल्या हर एकल्यांक आमकां बापा पयणार आमकां सुरक्षीत राखच्या खातीर बापा आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें धाडलें आनी बरी भद्रते तुवें आमकां दिलें आनी हांगा आसल्या सगळ्यांक तुवें सुरक्षीत तरण हांगा आपण पावयल्ल्या खातीर बापा तुका आमी काळजांत हांव अर्गां दिता बापा वय बापा हो सगळो दीस आज तुज्या पांया तळा बसून तुजें उतार आमी हांगा आयकूंक आयल्या वय बापा तुजें उतार जिवें जावन आसा क्रियात्मक जावन आसा पाजरले 2 दारींचे तलवारी प्रास चड कातरूंक शकता तसलें तुजें उतार तें जावन आसा यांचं उतार बापा ह्या वेळा आमी आयकूंक येता आसतना वय बापा हांगा असल्यांचें हर एकल्यांचें मन आनी काळीज ह्या तुज्या उतरां तें तूं ओड वय बापा ह्या वेळा आमचें मन संवसाराक ओडीन अशें जें कितें सैतानाक संबंद जालें आमचें तें आसा आळसाय न्हीद जेंब आळशीपण ह्या वेळा आमी सैतानाक आमी इडेन दिनासतना ताची सगळीं कामां बापा त्या तुज्या पुत्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताची हुमटून काड आनी तुजें उतार खालतेपणान बसून आयकूंक तुजी कृपा दी ह्या वेळा बापा हांव उलयतना म्हाकाय उलोवंक धैर्य दी बापा जें कितें पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात्र म्हज्या तोंडान उसारूंक हें म्हजें तोंड हें म्हजें वोंट हें म्हजी जीब तूं उगड आनी बापा हें उतार वय बापा धैर्यान प्रगट करूंक तेच तुज्या पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तूं भर म्हण तुज्या लागीं मागता बापा हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशें आसा तुमी देवाच्या दयेन जेजूच्या कृपेन आमी सगळीं बरीं आसा मोगाचें पळय मोगाचें देवाचें उतार सांगता आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले साबार आसात न्ही जायते आसात म्हणटा पूण ह्या साबार देवांचेर जायत्या देवांचेर आमी कोणाचेर विश्वास दवरचो आमचो देव एकलोच देव जावन आसा मोगाचें देव म्हणलेले जायते आसात सोमी म्हणलेले जायते आसात पूण आज हांव आनी तूं कोणाचेर विश्वास दवरता कित्याक विश्वास दवरता तो एकलोच देव आनी तो देव कोण जावन आसा विश्वासी देव हांव तो जावन आसा मोगाचें आमचो देव विश्वासी जायते देव आसात ते विश्वासी देव गी ना मोगाचें तर विश्वासी देव म्हळ्यार कितें विश्वासी म्हळ्यार कितें आमी विश्वासी देवाचेर विश्वास दवरिसे म्हणटा विश्वासी म्हळ्यार तूं मोगाचें आतां धाकल्याक सांगचें जाल्यार आतां मनशांचेर देवाचें उतार सांगता मनशांचेर तुमी विश्वास दवरचे न्हय म्हणटा आतां आमी चिंत्या धाकल्याक आतां विश्वास एका मनशांचेर चिंत्या आतां एका मनशाक कितें एक ल्हानशें काम दिलें म्हण चिंत्या आतां धाकल्याक कितें सांगचें धाकल्याक सांगचें एका मनशाक आतां एका कामांत ऑफिसांत एकलो आसा आतां ताका मॅनेजर ह्या कोणीय जावं ह्या मॅनेजर धरया ताका कितें करता एक 10,000 काडन वचून बँकाक घालन ये म्हूण ताका सांगता कोणाक त्या मनशाक सांगता आनी वचून तो कितें करता बँकाक वचून तो पयशे घालन कितें दिता ताची रिस्पीट जावं दी या कितेंय जावं दी ताका हाडन तो पाटी दिता आसतना त्या मॅनेजराक कितें बगता तो देखूनच मोगाचें देखून आमी विश्वासी म्हणटा आमी कित्याक विश्वासी आमी कोणाचेर विश्वास दवरता एकल्याच देवाचेर आमी विश्वास दवरता देखून आमी विश्वासी आमी भावार्थी आमी म्हणटा न्ही हाळे तो विश्वासी तो भावार्थी तो विश्वासी आमी म्हणटा देखून विश्वासान कोणाचेर विश्वास दवरचें विश्वासी देवाचेर विश्वास आमी दवरता आतां तसो मनीस चिंत्या ताका आतां 50,000 दिले म्हूण चिंत्या 50,000 दिले म्हूण चिंत्या तसो बँकाचो मॅनेजर आतां ताका बँकाक घाललें म्हणटा आतां तो बँकाक घालच्या बदलाक तो खंय चुकोवन काणगे जाल्यार अविश्वासी न्ही उपरांत ताका देवाचे ताका त्या मनशाक ताचेर विश्वास येता गी बिलकुल विश्वास येना देखून देवाचें उतर सांगता तूं ल्हान संगतीन विश्वास जाल्यार तुका व्हड संगतीची जबाबदारी तुका हांव दितलो देव तशें न्ही मोगाचें देव दिता म्हूण सांगल्या उपरांत देव दिताच मोगाचें करता म्हूण सांगल्या उपरांत तो करताच म्हळ्यार विश्वासी देव म्हळ्यार तो दिल्ले उतार तो
मोडिना मोगचनो दिल्ले उतार तो मोडिना आमचो देव फोटी मारिना आमचो देव बदलाना कोणाय की तो अन्याय करिना कांयच लुकसाण तो करिना मोगचनो देखून त्या देवाचेर मोगचनो आज हांवें आनी तुवें विश्वास दवरचो तसो जावन आसा आमचो विश्वासी देव मोगचनो देखून आज यस विश्वासी देवा विशयांत आज देवाचें उतार कितें सांगता म्हूण आमी जाणा जावया पळय आमचे देव कोण जावन आसा म्हणून आमी वाचया डिट्रॉनॉमी द्वितीनियम अध्याय 7 वळू 9 आमी काडया डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 तर सर्वेस्पर तुजो देव कोरोस देव म्हूण वळखून घे तो विश्वासी देव ताचो मोग करतेल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटेल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळटा पळया म्हाका जाणा कितें सांगता देव आळे तो सर्वेस्पर तुजो एकलोच खरोच देव म्हूण तुवें वळखून घेयसय म्हणटा पळया म्हाका जाणा पयले आमी वळखून घेयसय आज हें उतार देव ताच्या परजेक सांगता ताच्या परजेक आमकां ना हें उतार आज हें म्हाका आनी तुका हें उतार सांगता म्हाका जाणा पयले हांवें आनी तुका तो खरोच देव तो नीज देव म्हणून आमी वळखून घेयसय म्हणटा कित्याक म्हळ्यार पळया हे देव हें ताचे उतार ताच्या परजेक सांगता इस्रायल प्रजा खंय आसतली इजिप्तांत आसली न्ही गुलामपणांत आसली मोगाचेनो फाराव्याच्या गुलामपणांत ती आसली आनी फाराव्याच्या गुलामपणांत ती आसल्या वेळार मोगाचेनो देव कितें करता ताच्या परजेक तो सोडयता मोगाचेनो आनी सोडून तो भायर हाडटा इजिप्तांत हांव त्या दाखवालेक हुमटून तो कितें करता भायर हाडता आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या देशाक तो कितें करता तो आपयता आनी सुबीत आनी विशाल देशाक तो आपोवन व्हरता खंयचे ते सुबीत आनी विशाल देश कानानगार आमी आयकलां न्ही कानानगारांच्या देशाक हिवीतांच्या पेरिजितांच्या न्ही हे देश त्या पवित्र पुस्तकांत दिल्यात मोगाचें हे 7 राष्ट्र देव कितें करता तांच्या अधीन तो करता देव ताका म्हणटा हे 7 राष्ट्र हांव तुमच्या अधीन करतलो तुमी कितें करूंक जाय तुमी तांकां नाश करूंक जाय तुमी पुर्ते तांकां नाश करूंक जाय तांचेर तुमी दया म्हणली बिलकुल दाखोवं नजो तांचे तुमी बिरमोत सयत पावोंक नजो तांकां तुमी नाश करूंक जाय तो म्हणटा मोगाचें आनी तितलेंच न्ही तांच्या लागीं तांच्या मदें तुमी लग्न सयत कर्ण घेवन नजो म्हणटा तांच्या लागीं लग्न तुमी करूं नजो जर तुमी लग्न जाशात जाल्यार तुमकां तुमचेर हांव रागार जातलो आनी तुमचो हांव सत्यानाश करतलो म्हणटा पळया मोगाचें तितलेंच न्ही आनी देव मुखारी तांकां सांगता कितें म्हणून तुमी तांच्यो वेदी तुमी कितें करी जाय नाश करून घालीचे फोडून घालीचे तांचे व्हडले ते फातर आसतात न्ही खंयचे फातर ते स्मारक फातर म्हणटा न्ही वय स्मारक फातर ते आसतात ते व्हडले फातर तुमी पिठो करून घालीचे मोण्ण घालीचे म्हणटा आनी व्हडले पवित्र खांबे म्हण आसात ते पवित्र खांबे म्हण ते लेखतात ताका सड्ड मान दितात तेच देव म्हण ते मानून घेतात आनी ते खांबे सयत तुमी कत्रोन घालीचे म्हणटा देवाचे तर कोसलोवन घालीचे म्हणटा आनी तितलेंच न्ही आनी थंय आसल्यो सगळ्यो मुर्ती आनी पुरो तुमी सगळें कितें करीचे उज्यांत घालून तुमी लासी जाय म्हणटा पळया मोगाचें देव कडक तांकां थंय ताकीद दिता कित्याक ताकीद दिता तुमी कोण जावन आसात तुमी म्हजी परजा जावन आसात तुमी म्हजी परजा हांवें तुमकां विंचलां देखून जें तें कितें तुमी करतात जें कितें तीं करतात तें तुमी करूंक नजो कित्याक तें तुमकां आडवारलां देखूनच हांव प्रतिस्पर्ध्यांक देव सोंसिना म्हणटा देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसता गे बिलकुल सोंसिना म्हणटा देवाक हें एक सोंसूंक जायना ह्या विशय ह्या उतरां म्हाका सांगचें जाल्यार जायते आसा म्हाका देव रागार जालो जायते फावटी आमकां वाचूंक मेळटा ह्याच विशयान तो रागार जाता देखून देव तांकां परजेक सांगता तें कितें करता तुमी बिलकुल करूं नजो तुका हांवें वेंचलां तुमी म्हज्या पक्षान आसात देखून तुमी कितें करूंक जाय तांचें सगळें नाश करूंक जाय आनी एकल्याच देवाक त्या खऱ्या देवाक तुमी वळखून घेवंक जाय म्हणटा देखून तो खरोच देव म्हूण तुमी वळखून घेवंक जाय तांचो तितलो वळ वास परत तर सर्वेस्पर तुजो देव तर सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हूण वळखून घे तो विश्वासी देव तो कोण जावन आसा पयले आमी ताका वळखा जाय मोगाचें आज आमी जाणा जाय आज आमचो खरो इतलो देव आज आमी खंयच्या देवाक आमी धरला खरें सारकें आमी एका खऱ्या देवाक नीज देवाक आमी धरला तर तो आमी ताचे त्या देवा विशयांत आमी आमकां सारकी वळख आसूंक जाय हो विश्वासी देव म्हण जर तर आमी वळखता तर मोगाचें
खंडीत आमी त्या देवाक सोडून दुसऱ्या देवाक परक्या देवाक आमी खंडीत आमी धरिना मोगाचें न्हू. देखून हांगा देव सांगता तो विश्वासी देव म्हणटा. देवाचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तशें म्हळ्यार ताचे सैंब मोगाचें न्हू जावं दी, ताचे सैंब ताच्या सालींत जावं दी, या ताच्या गुणांनी तो जावं दी, या ताच्या स्वभावांत तो जावं दी, तो बदलाता गे ना. तो देव बदलाना. देखूनच तो विश्वासी देव ताचे सैब ताचो स्वभाव बदलाना. तसलो स्वभाव तो जावन आसा मोगाचें न्हू. तर मनीस बदलाता गे ना. मनीस बदलाता मोगाचें न्हू. मनीस खंडीत बदलाता. आमी जायते फावटी सांगचें आसा न्ही, जायते फावटी म्हणलें आसा, जायते फावटी आमी सांगचें आसा. आमच्या जिवितांत अशें घडलांय जावंक पुरो मोगाचें न्हू. जायते फावटी जावंक पुरो दुडवा विशयांत, जावंक पुरो ह्या खंयच्याय संगती विशयांत, या जावंक पुरो खंयच्याय आमी वस्तू विशयांत न्ही. जंय दुडूच धरया मनशान म्हणा वय हांवें ताच्या लागीं दुडू विचारलो, म्हाका इल्ली दुडवाची गरज आशिल्ली, देखून हांवें ताच्या लागीं दुडू विचारलो आनी ताणें म्हाका दुडू दिता म्हणलें. पूण ती गरज येताना तो दुडू ताच्या लागीं विचारूंक येता आसतना तो कितें म्हणटा, आतां म्हज्या लागीं दुडू ना. दिता म्हणलें वय पूण आतां ना. पूण ताच्या कोणाचेर ताणें विश्वास दवरलो, मनशाचेर विश्वास दवरलो. मनीस तेंच मोगाचें न्हू. मनीस कितें म्हणटा, दिता म्हणटा दिना, येता म्हणटा हांव आतां येता, आतां येता म्हणून मनीस काय मागीर नंतर ते राखून रावलो मनीस थंयच कितले घंटे केले रे तो ना. आतां येता म्हणटा ना, करता म्हणटा तुका करून दिता, तेजें सगळें काम करून दिता म्हणटा. पूण तो करून दिता गे ना. दिता म्हणटा, करता म्हणटा, येता म्हणटा, जाता म्हणटा, पूण मनीस करता गे मनीस करना. हे जिवितांत आमच्या घडला गे ना, आमच्या जिवितांत जाला गे ना, आमच्या जिवितांत जाला मोगाचें न्हू. देखून मनशांचेर विश्वास दवरिनाका म्हणटा. मागीर निमाणे आमी मनशां आसा, ताणें म्हाका मोस केलो, ताणें म्हाका घात केलो, ताणें म्हाका ताणें म्हाका फसयलो म्हणटा. निमाणे मागीर आमी तेंच म्हणटा. पूण देव आमकां फसयता गे पळया मोगाचें न्हू. देव आमचो देव फसयनाका. आमी वाचया देवाचे उतर आमी काडया. दितिनियम 32 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 32 वर्स 4. दितिनियम अध्याय 30 आनी 2 वळू 4 आमी काडया. कडप ताची कृत्यां संपूर्ण सर ताच्यो वाटो नितीपूर्ण तो फसयनातलो विश्वासी देव. तो फसयनातलो विश्वासी देव मोगाचें न्हू. तो बिलकुल फसयना. देखूनच हांवें सांगलें फसयनातलेल्या देवाचेर आमी विश्वास दवरूंक. तो विश्वासी देव बदलाता गे, देव बदलाता गे. पळय देवाची उतारी सांगता. मालाकी आमी काडया. मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 6. मालाकी अध्याय 3 वळ 6 आमी काडया. हांव सर्वेस्पर बदलना, देखून जाकोबाच्या भुरग्यांनो तुमचो नाश जावंक ना. सर्वेस्पोर देव बदलाना म्हणटा मोगाचें न्हू. सर्गारी तस्सू देव, पृथ्वेरी तस्सू देव. जाकोबा सांगता आसलो, इजाका सांगता आसलो, आनी कोणा सांगता आसलो, दाविदा सांगता आसलो, मोइजे सांगता आसलो, तस्सू देव आजय आमच्या सांगता आसा मोगाचें न्हू. तो बदलो ना आनी बदलूंक ना तो. आनी मुखारी तो बदलाना. बदलाता गे ना मोगाचें न्हू. देखूनच जाकोबी तेंच सांगता बदलावणाची सावळी सहित ताच्या लागीं ना की. जाकोब सांगता पळय ताच्या पत्रांत, जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वळू 17 आमी काडया. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 17. हरी एक उत्तम दान आनी हरी एक संपूर्ण देणे सर्गी तावन येता. सगळे उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा तावन ते देवोन येता. त्या बापातय बदलावण ना, बदलावणीची सावळी लेगून ना. बदलावण त्या बापातय बदलावण ना. तितलेंच न्ही, बदलावणाची सावळी सयत ताचे ते ना मोगाचें न्हू. देखून दावीद राई सांगता मोगाचें न्हू. त्याच देवा विशयांत ताणें कितें बसयलां, ताणें कितें बसयलां आनी ताणें कितें सपूत घालां तो खंडीत तो करता, तो बदलाना म्हणटा देवाचें उतार. पळया किर्तन 110 वळू 4 आमी काडया. साम 110 वर्स 4. दावीद राय कितें म्हणटा पळया. सर्वेस्परान सपूत दिला काय. पळया तो म्हणटा सर्वेस्परान सपूत दिला आनी आपले मन तो केदींच बदलचो ना. पळया मोगाचें न्हू. सर्वेस्परान सपूत दिला आनी तो आपले मन केदींच बदलचो ना म्हणटा. पळया मोगाचें न्हू. आनी एक उतार सांगता देवाचे उतार. तितलेंच न्ही, देव सांगता देव आपणें कितें करार केला तो केदींच मोडिना म्हणटा. आनी कितें तें उतार ताणें दिलां मोगाचें न्हू तो केदींच तें उतार पाटी काडचें ना म्हणटा. आमी वाचया किर्तन 89 वळू 30 आनी 4 आमी काडया. साम 89 वर्स 34. म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना, दिल्लें उतर हांव पाटी काडचो ना. पळया म्हजो करार हांव केदींच
मोडचो ना जर तर देवान मुजे ते तुजे ते एक सल्लो केला उतार दिला जाल्यार तो केदींच मोडचो ना मोगोचनो आनी दिल्लें उतार कितें करता काय हांव पाटी काडचो ना. बिलकुल तो पाटी काडना मोगोचनो. आमी कितें करता कितें उतार दिल्यार आमी आतां पाटी काडटा न्ही कितें आमकां तें पाळूंक जायना. आमी करता म्हणटा पूण आमच्यान तें करूंक जायना मोगोचनो. पूण देव तसो न्ही. देव करता म्हळ्यार करताच दिता म्हळ्यार दिताच मोगोचनो. आमकां मात कितें आसूंक जाय सोंसणीकाय आमकां आसूंक जाय. जायते पटी आमची सोंसणीकाय आमी कितें करता सुकता मोगोचनो. आमची सोंसणीकाय सुकता. पळया तर कसलो सपूत सर्वेस्परान दाविदाक दिल्लो पळया. सर्वेस्परान दावीद रायाक दिल्लो सपूत जाल्यार कसो पळया आमी वाचया. साम 132 वर्स 11 आमी काडया. कीर्तन 132 साम 132 वर्स 11 इकरा. सर्वेस्परान सफूत घेवन दाविदाक उत्तर दिल्लें आनी तें तो केदीच मोडचो ना. तुज्या पुता मदल्या एकल्याक तुज्या शिंवासनार हांव बसयतलो. तुज्या पुता मदल्या एकल्याक हांव सिंहासनार बसयतलो म्हणटा. पळया बसयतलो म्हण देवान सांगलां गे ना. सांगला मोगोचनो. दाविदाक कितले पूत आसले. दावीद पळया मोगोचनो. दाविदाच्या विशीं सांगचें जाल्यार दावीद हेब्रोनांत 7.5 वर्सां ताणें राजवटकी चलयली आनी थंय तो रायतो जालो मोगोचनो. आनी थंय ताका 6 पूत जल्माल्ले आनी उपरांत जेरुसलेम राय जालो आनी ताणें जेरुसलेमांत राजवटकी चलयली आनी थंय ताका 13 पूत थंय जल्माल्ले. आनी पळया हांगा कितले जाले ओट्टूक 19 ने. आतां ह्या 19 पुता पैकी कोण ताच्या सिंहासनार दावीद राय बसयता कोण पळया देवाचें उतार कितें सांगता पळया. रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 1 वळू 20 आनी 8 तावन 30 पर्यंत आमी वाचया. फर्स्ट किंग चॅप्टर 1 वर्स 28 to 30. दावीद रायान जाप दिली बातशेबाक हांगा आपया. बातशेबाक हांगा आपया. बातशेबा कोणी उरियाची बायल मोगोचनो. तिच्या कडेच दावीद रायान व्यभिचार केल्लो. कित्याक तो नांवको कितें करतालो तो माळयेर आसतना तो झुजाक ताणें वसा जाय आसलें. तो राय झुजाक वचना. तो कितें करता माळयेर तो इशीन तिशीन येता आसतना तो कितें करता ती न्हांव नासतना दावीद राय तिका पळयता मोगोचनो. आनी तिका दावीद रायाक ती पसंद जाता आनी तिका आपोवन हाडटा आनी तिचे लागीं तो कितें करता एक ओडटा आनी तिच्या लागीं व्यभिचार करता. देखूनच आतां पळया ताच्या उपरांत तिका पूत जाता मोगोचनो. आनी तो पूत मरण पावता. कित्याक ताणें केल्ल्या शिक्षाक मोगोचनो. ताणें केल्ली शिक्षा ती कित्याक दाविदान कितें केलें देवाचेर राग हाडयलो मोगोचनो. देखून देव ताणें केल्ल्या पातकाक शिक्षा तो दिता आनी ताचो पूत मरण पावता. तो जालेरी मोगोचनो दावीद प्रयत्न करता मस्तो त्या पुताक वाचोवच्या खातीर 7 दीस पर्यंत तो उपाशी रावता. कितेंय करता कांयच कांय ना. पूण देवाची नीत म्हळ्यार नीत वैगी न्ही. आमी कितेंय पाताक केल्यार त्या पातकाक शिक्षा आसा गे ना खंडीत तो दिता. तो देवाक आमी कितलेय मोगाचे जाल्यार दावीद कितलो मोगाचो म्हणटा देवाद म्हज्या माना संगडो म्हणटा. म्हज्या माना संगडो तो म्हाका मानवाल्लो म्हणटा. पळय मानवाल्लो म्हण ताणें केल्ल्या पातकाक देव शिक्षा दिनासतना लायता गे. आमी देवाक मोगाची म्हणटा देव म्हाकाय मोगाची म्हणटा. आमी देवा विरोध सूख केल्या तर आमकां देव शिक्षा दिनासतना सोडटा गे. शिक्षा तो दितात. कित्याक देवान शिक्षा दिवची मोगाची आमकां नासवच्या खातीर न्ही. आमी पाताक वळखून आमी बदलून ताचे तें पाटी येवच्या खातीर न्ही ताचे तें पाटी आमी येजय म्हणल्या खातीर देव शिक्षा दिता मोगोचनो. कित्याक देव कोणाचो असो नास आशेना. देवाक देव प्रसन्न करिना खंय मनीस नासवचे. देवाक आमकां हेजे केलें वाचूंक मेळटा न्ही. देवाक हें मोन ना कोणीय नासव नजो म्हणून देवाक देवाची आशा मोगोचनो. देवाक कोणीय मनशान नासवचें देवाक तें पळोवंक नाका. देखूनच देव ताका दाविदाक शिक्षा दिता ताणें केल्ल्या पातकाक. उपरांत ताका एक तो पूत सल्माता. पळय आतां मुखार वाच. ती भितर सरून रायाशी आयली आनी ताचे मुखार उबी रावली. ताचे मुखार उबी रावली. रायान साफूत घेवन म्हळें म्हाका सर्व विघ्नांतलो निवारल्या सर्वेस्पराच्या नांवाचो साफूत तुज्या पुता सल्मावन म्हजे उपरांत राय जावंक जाय आनी म्हज्या शिंवासनार बसोवंक जाय म्हूण हांवें सर्वेस्पराच्या इस्रायलाच्या देवाच्या नांवान साफूत घेवन बसयिल्लें तें हांव ह्याच दिसा सिद्ध करता. ह्याच दिसा कितें करता काय तो सिद्ध करता म्हणटा मोगोचनो. आनी दावीद राय एक आदेश दिता मोगोचनो. आनी तो कितें करता प्रवाद्यांक तो आपयता मोगोचनो. आनी कितें करता म्हज्या पुताक कसराचेर बसया आनी ताका आपोवन व्हरा म्हणटा. पळया कितें जाता पळया. तांतूच 30 आनी 8 तावन 40 पर्यंत वाच. तांतूच
रायांचे पहिलें पुस्तक अध्याय 1 ओळ 38 to 40. तेन्ना याजक जादोक नातान प्रवादी आनी जेहोयादा सोपूत बेनाया केरेतिता आनी पेलेतिता सोवे सकला गेले आनी सालमांक दावीद रायाच्या कसराचेर बसोन गिहोनाक आपोवन व्हरून गेले. कोणाक आपोवन व्हेले? सलमांक मोगाचे न्हू. दावीद रायाच्या कसराचेर बसून ताका गिहोनाक आपोवन व्हेले. याजक जादोकान तेल भरलेले शिंग तंबांतले काडून घेतले. तेल भरलेले शिंग. कित्याक कित्याक ते शिंग? तांते कितें भरला त्या शिंगांत? तेल भरला. कितें करूंक? ताका अभिषेक करून ताच्या बापायक तेच शिंगांत ताका अभिषेक केल्ले मोगाचे न्हू. शिंग तुजे शिंग घे आनी वस म्हणून सर्वेस्पोर देव सामवेलाक तो सांगता. दावीद कित्याक म्हळ्यार साऊल राय कित्याक जालो? साऊल रायाचेर टेन्शनार तो आसलो. देखून तूं कांय टेन्शन करनाका. देव कोणाक सांगता? सामवेलाक सांगता तुज्या शिंगांत तेल भर आनी जेस्सेच्या पुता लागीं वस आनी तें ताका एकल्याक हांवें विंसलां ताका अभिषेक कर म्हणटा. आनी दावीद राया की तेच शिंगांत तेल वतलें अभिषेक करच्या खातीर. आतां ताच्या पुताकी तेच शिंगांत तेल वता अभिषेक करच्या खातीर. उपरांत आनी सलमांक अभिषेक केलो. आनी सलमांक अभिषेक केलो. तांणी कोंब फुंकलो आनी सर्व लोकांन बोब मारली. लांब जीव सलमांव राय. उपरांत सर्व लोक पिर्लुको फुंकून आनी संतोषान भरून ताचे फाटल्यान वयर गेलो आनी तांचे बोबाटेक धर्नस फुट्टशी दिसली. ताचे बोबाटे कितें जालें काय? धर्नस फुट्टशें दिसले. पळया मोगाचे न्हू. हांगा कितें जाता? देवान हांगा आमकां कितें दिसून येता? देवान दिल्लें उतार देव मोडलो गी. देवान पडलें गी ना. देवान तें पडलें गी ना. पळय परत आमी वाचया. देवान खंयचे उतार सांगिल्लें तातूंत साम 132:11. पळया देवान कितें उतार सांगिल्लें पळया. परत आमी वाचया. साम 132:11. सर्वेस्परान साफूत घेवन दाविदाक उतार दिल्लें आनी तें तो केदीस मोडचो ना. तुज्या पुता मदल्या एकल्याक तुज्या सिंहासनार हांव बसयतलो. तुज्या पुता मदल्या एकल्याक सिंहासनार हांव बसयतलो. देवान तें उतार पाडलें मोगाचे न्हू. देवान ती बसवणी कितें केली? पाडली. बसवणी खरी जाली की ना? खरी जाली. दावीदच सांगता पळया. आमी वाचया रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 1 ओळ 40 आनी 8. रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 1 ओळ 40 आनी 8. तितलेंच न्हय ताणें म्हळें सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव कित्याक हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळोवचे खातीर आज म्हज्या पुता पैकी एकल्याक ताणें म्हज्या सिंहासनार बसयला. ताणें म्हज्या सिंहासनार बसयला म्हणटा. हें बाग दाविदाक मेळ्ळें न्ही मोगाचें न्हू. जायत्या रायांक हें मेळ्ळां गे बाग. आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता न्ही. राय जाले आनी उपरांत ते मरण पावले मोगाचें न्हू. पूण तांच्या पुतांक राय जावचें पळोवंक बाग मेळ्ळां गे. चडावत आमी वाचून येता आसतना आमकां तें मेळोना. तो राय मेलो आनी ताच्या पुतां उपरांत ताचो पूत राय जालो. पूण दावीद पळया मोगाचे दोळ्या मुखारच ताका ताच्या पुता सलमांक अभिषेक करचें कितें म्हणटा ताका तें भाग ताका मेळ्ळें मोगाचें न्हू. पूण कोणाक ताणें राय केलो? सलमांव रायाक राय केलो. पळया पूण निजायकी पळया मोगाचें न्हू. देवाच्या उतारेक सांगता पूण वो सलमांव राय दावीद विश्वासी देवाक विश्वासी रावल्ल्या बरी सलमांव राय विश्वासी रावलो गी ना मोगाचें. कशें दावीद राय विश्वासी रावलो मोरा पर्यंत खऱ्या निजा देवाक विश्वासी रावलो गी. पूण ताचो पूत सलमांव राय विश्वासी रावलो ना म्हणटा देवाचे. ताणें कितें केलें पळया. रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 11 ओळ 4 तावन 6 पर्यंत आमी वाचया. फर्स्ट किंग चॅप्टर 11 वर्स 4 to 6. सलमांव उतार प्रायेक पावलो तेन्ना ताच्या पत्नींनी ताचें काळीज परक्या देवाशी ओडलें. ताचे कोण्या परक्या देवाशी ओडलें? ताच्या पत्नींनी परक्या देवाशी ओडलें. आनी आपल्या बापय दाविदाचें काळीज आसलेलें परी ताचें काळीज सर्वेस्परासोवें पुर्तें नातल्लें. ताणें सिदोनियांची देवी आश्टार्टेची आनी आम्मोनियाची मुर्ती मिल्कोमाची पुजा केली. ताणें सर्वेस्पराची दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. आपलो बापय दावीद सर्वेस्पराक विश्वासी रावलेले परी तो ताका विश्वासी रावलो ना. पळय मोगाचें न्हू. तो आपल्या दावीद बापय कसो विश्वासी रावलो गी पूण तो विश्वासी रावलो ना म्हणटा देवाचे उतार सांगता. तें राग आडयलो खंय देवाक. ताणें कितें केलें खंय?
देवाक ताणें राग हाडयलो म्हणटा मोगाचेनो. आज आमी मोगाचेनो आज त्याच हांव आनी तूं आमी त्या विश्वासी देवाक विश्वासी जर तर रावनातल्यार आमी खंडीत देवाक आमी कितें करता, आमी देवाक राग हाडयतलो मोगाचेनो. आनी ताणें आमकां ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तें बसयल्लें तें सस्नाचें जिवीत हांव आनी तूं आमी खंडीत जोडचें नांव आमी जोडूंक पावची नांव मोगाचेनो. ताणें कोणा मुखांतर जिवीत बसयलां, ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणें आमकां जिवीत बसयलां. पूण देव हांगा सांगता जर त्या देवाक आमी सांडून परक्या देवाक फाटल्यान आमी धांवता तर आमकां तें जिवीत मेळचें ना. त्या देवाक हांव आनी तूं विश्वासी रावना जाल्यार जायते पटी आमच्या जिवितांत मोगाचेनो कश्ट येतात. कश्ट सगळ्यांक येतात. कश्ट आसात घेना सगळ्यांक कश्ट आसात मोगाचेनो. पूण जायते पटी कश्ट आयिल्ल्या वेळार त्या देवाचेर आमी विश्वास सांडटा. त्या देवाचेर आमी कितें करता, देवाचेर आमी विश्वास सांडटा मोगाचेनो. पूण देवाचें उतार कितें सांगता, हे कश्ट परमनंट गी ना मोगाचेनो. हे कश्ट दगदनी आमकां आसतलीच म्हणटा देवाचें उतार. हे कश्ट दगदनी आमकां परमनंट न्ही, थोड्याच तेंपाचे थोड्याच दिसा हे आमकां सोसूंक मेळटलें म्हणटा. जर तर आमी ह्या कश्टांत ह्या दगदनीत मोगाचेनो आमी सोंसता ते कश्ट आमकां आमी खंडीत मोगाचें देवाचें उतार सांगता आमी मोरा पर्यंत ताका विश्वासी रावासे म्हणटा. ते कश्ट आयल्यार आमी कितें करचो पळया देवाचें उतार सांगता उगडापणाक आमी या कितें सांगता पळया. उगडापण अध्याय 2:10 कितें सांगता पळया. रेवल्यूशन चॅप्टर 2:10 तुका कितें सक्कड सोसूंक मेळटलें म्हणले विशयान तूं भिये नाका. तुका कितें सक्कड सोसूंक मेळटलें म्हूण म्हणल्या विशयान तूं भिये नाका. कित्याक तुका कितें सक्कड सोसूंक मेळटलें म्हणल्यार कितें सक्कड सोसूंक मेळटलें म्हणल्यार देवाक कळीत आसा की ना. तुका कितें सगळें सोसूंक मेळटा ते सगळे कश्ट कोणाक कळीत आसा, देवाक कळीत आसा. तातूंत वयली ओळ वाच कोणाक कळीत आसा म्हणटा पळय इल्लेशे वयर कश्ट दगद म्हाका कळीत आसा. पळया हांगा आसल्या मोगाचेनो आमच्या हर एकल्यांचे कश्ट मुचे तुजे कश्ट दगद कोणाक कळीत आसा, देवाक कळीत. ताका कळीत आसल्यार पुरो. मनशांक कळीत आसा जे म्हण ना मनशा लागीं आमी सांगचें नाका. आमच्या मनशा लागीं आमची खंत वचून मनशाच्या घालची न्हय मोगाचेनो. काली देवाक कळीत आसा देखून आमी ताच्या लागीं वचून सांगल्यार पुरो तसो परिहार आमकां कशें दिजे म्हूण तसो दिता. देखून आतां सांगता मुखार वाच. तुमकां बारकोन पळोवचे खातीर तुमचे भितरल्या थोड्यांक सैतान बंदेन चेपचार आसा. तुमच्या भितरल्या थोड्यांक कोण बंदेन चेपता गे, सैतान तो बंदेन चेपचार आसा. खंय पळया कितलो वेळ पळया 10 दीस पर्यंत चड न्हय कितले खंय 10 दीस पर्यंत थोडोस खाळ मोगाचेनो. उपरांत तुमकां दगदनी सोसूंक पडटली. मरा पर्यंत तुमी विश्वासी रावा आनी हांव तुमकां जैताचो मुकुट म्हणजे जिवीत दितलो. मोरा पर्यंत आमी कितें रावाजे, विश्वासी रावाजे. जर तर आमी मोरा पर्यंत त्या देवाक आमी विश्वासी रावता तर आमकां कितें दिता तो, जैताचो मुकुट म्हळ्यार जिवीत तो आमकां दितलो. जर तर आमी विश्वासी रावना तर आमीच आमचो जिवीत आमचो मुकुट आमीच वगडयतले. हांव देवाचें उतार सांगता मोरा पर्यंत मोगाचेनो हांवें आनी तुवें विश्वासी रावंक आसा. देखूनच पळया हांगाय सांगता पेद्रूय सांगता कितें सांगता पळया. कश्ट सोंसतले आनी कितें करीजे खंय. पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 4:19 कितें सांगता पळया. 1 Peter chapter 4:19 देखून देवाचे कुशे प्रकार कश्ट सोंसतल्यांनी आपणाकच ताचे अधीन करचें चड बरें. कितें म्हणटा, कश्ट सोंसतल्यांनी आपणाकच ताचे अधीन करचें चड बरें. आपणाकच कोणाच्या अधीन, देवाच्या अधीन बरचें चड बरें. कित्याक रचणार तो विश्वासी. रचणार कोण जावन आसा, तो विश्वासी जावन आसा. तो तुका वजें हाळू करता म्हळ्यार तो खंडीत करताच. परिहार तुज्या समस्येक परिहार दिता म्हळ्यार तो दिताच मोगाचेनो. आमी वडोली सांगलें देखून आमकां थोडे पटी सोंसणीकाय आमी कितें करता, सोंसणीकाय आमकां सुकता मोगाचेनो. देखूनच आतां इतलीं वर्सां जालीं अब्रामाचें पळया न्ही 25 वर्सांनी ताका 75 वर्सांनी ताका देवान कितें म्हणलें ताका, बसावणी केल्ली मोगाचेनो. पूण केताळां मेळ्ळी ताका. मुखार आमकां वसोंक मेळटलें. देखूनच आमी सोंसणीकाय ते रावता तर मोगाचेनो. देवान कितें म्हज्या खातीर तुज्या खातीर तयार करून दवरलां, कितें बसयलां तें सगळें आमकां मेळटलें मोगाचेनो. सगळें देव कोणा मुखांतर दिता, ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर दिता मोगाचेनो. अशें केल्ल्या वरवीं सालमा रायाचेर कितें जालें, सर्वेस्पोर रागार जालो म्हणटा. तातूंत 9वी ओळ वास, 9वी आनी 10वी रायांचें पयलें पुस्तक ओडोलें हांवें काडलें. रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 11 ओळ 9 आनी 10 आमी काडया. देखून सर्वेस्पोर सालमांचेर रागार जालो
कित्याक ताचें काळीज ताका 2 पोटी प्रत्यक्ष जाल्ल्या पळया मोगाचें ताचें काळीज 2 पोटी प्रत्यक्ष जाल्ल्या सर्वेस्परातावन इस्रायलाच्या देवातावन पयस सरल्लें ताचें काळीज पयस सरल्लें मोगाचें ताचें काळीज पयस सरल्लें देखीत कित्याक तो देवातावन पयस गेल्लो देखून ताचें काळीज तो देवातावन पयस सरता सर्वेस्पर सलमांक प्रत्यक्ष जालो तेन्ना ताणें ताका परक्या देवांची सेवा करूंक आडवारल्लें पूण सलमावन सर्वेस्पराचो आदेश पाळ्ळो ना सर्वेस्पराचो आदेश तांणी पाळ्ळो ना मोगाचें तेच परी मोगाचें आज आमी मोगाचें त्या परक्या देवा फाटल्यान आमी धांवता तर त्या परक्या देवांची आमी सेवा करता तर मोगाचें त्या विश्वासी देवाक आमी सांडून त्या परक्या देवा फाटल्यान आमी धांवता तर आमी देवाक कितें करता आमी देवाक राग हाडयता म्हणटा पळया मोगाचें खंडीत आमी राग हाडयता घेना देवाक आमी राग हाडयता उडोवली आमी सांगले आमचो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसी नाटलेलो देव न्हय मोगाचें कितल्यान देखून देवाचे उतार सांगता न्ही परक्या देवा फाटल्यान येतले मनीस कितें करतात की आपले कश्ट वाडयता देखून आमचे कश्ट आमीच वाडयता आज आमी आमकांच विचारूंक जाय आमचे ते कितले परके देव आसात म्हूण आमी आमकांच विचारूंक जाय मोगाचें खऱ्या देवाक आमी सांडून ह्या आनी कितले परके देव आमचे दवरले आनी कितले परके देव आमी दवरल्यान पूण हांगा देवाचें तें स्पश्ट सांगता परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपलेच कश्ट ते वाडयतात म्हणटा पळया मोगाचें हांगा दावीद राय आनी सलमाव हांगा कोण परक्या देवा फाटल्यान गेलो सलमाव राय मोगाचें देखूनच हांगा आमी कोणाची देख घे जाय हांगा दावीद रायाची कित्याक तो मोरा पर्यंत सर्वेस्परा देवाक विश्वासी रावलो म्हणटा मोगाचें कित्याक दावीद राय बरो जाण आसलो मोगाचें परक्या देवांची आमी देवाची पुजा करता आमी आराधन करता तर खंडीत आमी कितें करता द्वेशिता म्हणटा देवाचे तर पळय आमी वाचया सर्वेस्पर आमकां द्वेशिता खंय कीर्तन साम 31:6 कितें सांगता पळया कीर्तन 30:1 वळू 6 कितें सांगता पळया व्यर्थ मुर्तीची पुजा करतेल्यांक तूं द्वेशिताय व्यर्थ मुर्तीची पुजा करतेल्यांक कितें करता काय व्यर्थ मुर्तीची कोण पुजा करता तूं द्वेशिताय देखून आतां कितें सांगता तो मुखार पूण हांव सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो कोणाचेर विश्वास दवरता सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता म्हणटा मोगाचें देखून तो बरो जाण आसलो कित्याक देव हें सगळें कांटाळटा देवाक हें पसंद ना देखून देव असो द्वेश करता देव कितें करता तसो द्वेश करता पूण हांव म्हज्या सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता मोगाचें आज आमी हेंच म्हणूंक जाय आज एकलेच देवाचेर हांव विश्वास दवरता कित्याक विश्वास दवरता तो विश्वासी देव जावन आसा देखूनच तांतू मुखार तो सांगता पळया तो विश्वासी देव म्हणटा आमी वाचया 5वी वळ वाच तांतूस तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो पळया तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो पळय हें उतार कोणें सांगलें जेजूनी कुर्सार प्राण करता आसतना म्हणलें न्ही बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपोवन दिता स्तेफानानी म्हणलें न्ही ताका पत्रयत आसतना कितें म्हणलें सोम्या म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे पळय हांगा दावीद राय सांगता म्हजो आत्मो तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो तुवें म्हाका सोडयलोय सर्वेस्परा विश्वासी देवा सर्वेस्परा खंयचो देव विश्वासी देवा म्हणटा सर्वेस्परा तूं विश्वासी देव विश्वासी देवा म्हणटा मोगाचें देखूनच दावीद रायान सर्वेस्पराचेर मोगाचें अखंड विश्वास दवरलो मोगाचें अखंड पत्ती आनी अखंड विश्वास म्हणटा आमी ताणें सर्वेस्पराचेर दवरली देखून आज ताणें आमकां उलो दिला कोणाचेर आमी विश्वास दवरी जाय सर्वेस्परा देवाचेर जेजूचेर मोगाचें आनी कितें सांगता देवाचेर तर आनी मनशांचेर आमी बिलकुल विश्वास दवरना जो देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता मोगाचें सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा मनशांचेर तुमी विश्वास दवरिनाकात मनशांचेर विश्वास दवरल्यार मनशाच्या शरण आयल्यार कितें जाता काय पळय देवाचे उतार कितें सांगता पळय मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास आमी कोणाचेर विश्वास दवरल्यार पुरो म्हणटा देवाचे उतार मुखार पळय आमी साम 118:8 आनी 9 8 आनी 9 काडया कीर्तन 118 वळू 8 ते 9 पर्यंत आमी वाचया मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरणा आयल्यार बरें पळया मोगाचें मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक हांवें आनी तुवें शरणा आयल्यार बरें म्हणटा इसाया सांगता न्ही देखून मनशांचेर विश्वास तुमी दवरिनाकात कित्याक ताच्या नाकाच्या फुडांनी कितें आसा काय फकत श्वास मात्र आसा तो देवान दिल्लो श्वास देवान फाटी विसरला तो मनीस आसा गे ना मोगाचें देव केदाळ श्वास फाटी विसरता म्हणून करता गे देखून देव सांगता ताचेर विश्वास दवरिनाका श्वास दिल्ल्या देवाचेर
विश्वास दवरू. पळय आतां मुखारी सांगता आनी कोणाचेर विश्वास दवर न्हू जो फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरणा आयल्यार बरें. पळय मोगाचें फुडाऱ्यांचेर मनशांचेर बिलकुल विश्वास दवर नाका म्हणटा पूण उपरांत सांगता फुडाऱ्यांचेरय विश्वास दवरी नाका म्हणटा. फुडारी म्हणले आसात न्ही व्हडले मुखेली व्हडले मंथनाच्या कुटुंबांतले व्हडले राय जावंक पुरो कोणीय जावंक पुरो ते व्हडले जावंक पुरो तांकां पदवी आसा जावंक पुरो तांकां अधिकार आसा तांणी कितेंय करयेत तांणी सांगिल्लें जाता म्हणून तांचेर विश्वास दवरल्यार तांचेर विश्वास दवरचे बदला तांचेर विश्वास दवरचे नाका म्हणटा. म्हाका ते आमच्या बरीस मनीस वय गे न्ही ते मेल्या उपरांत खंय येता जिवन वयर येतात गे डायरेक्ट सर्गाक येतात गे ना ते आमच्या बरीस कितलोय व्हडलो फुडारी जावन दी ते मेल्या उपरांत खंय येता तोय फोंडाकच येता ताणें येचें मातयेकच मोगाचें न्हू देखून ताणें कितले योजना करून गेल्या सगळें ताणें सोडून वचूंक आसा गे ना कोणाकी कांय व्हरूंक ना. कितलोय व्हडलो कोट्याधिपती जावन दी मिलियाधिपती जावन दी कितलोय व्हडलो तो राय जावन दी ताचेर विश्वास तुमी दवरी नाका. ताणें येचें मातयेक ताणें येचें फोंडाकच तोय आमकां तारण दिवंक शकना आस शकता गे ताचे लेगीत कितलो दुडू आसा म्हण तेता दुडू आमकां सगळ्यांक तारण दिवंक शकता गे ना आमची सोडवण करूंक शकता गे. फुडारी म्हणलें ना देवाचें उतर स्पश्ट सांगता मोगाचें न्हू ताचेर विश्वास तुमी परत वास नवी वळ फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरणा आयल्यार बरें. फुडाऱ्यांचेरय विश्वास दवरचे प्रास हांवें आनी तुवें कोणाक शरण आयल्यार बरें सर्वेस्पराक शरणा आयल्यार बरें म्हणटा. जर हांव आनी तूं मोगाचें न्हू त्या सर्वेस्पराक शरणा येता तर तो सर्वेस्पर देव आमच्या पक्षाक आसा गे ना आमच्या पक्षाक आसा गे ना. जर देव म्हजें तें तुजें तें आमच्या पक्षाक आसा जाल्यार मनीस कितेंय करूंक शकता गे मनीस कितेंय करूंक सकना मोगाचें न्हू. जावंक पुरो मनीस आमकां पास मारूंक पुरो मनीस आमकां फोंडांत घालून व्हडलो फोंड आमकां कोंडूंक पुरो त्या फोंडांत हांवें आनी तुवें पडा जाय हांवें आनी तुवें त्या पासांत पडा जाय म्हणून मनीस जायत्यो योजना आमच्या खातीर करूंक पुरो मोगाचें न्हू आमचे पासून तूं करूंक पुरो. जर मोगाचें न्हू जर देव म्हज्या पक्षाक आसा ती कितें देवाचें उतर सांगता न्ही जर देव म्हज्या पक्षाक आसा म्हजे विरोध झुजतलो कोण आसा कोणी ना मोगाचें न्हू कोणाचें न्ही कांय करूंक जायना. जर हांव आनी तूं मोगाचें न्हू त्या देवा मुखार हांव आनी तूं प्रामाणीकपणान चलता नितीन आमी चलता सतान आमी चलता तर कितलोय व्हडलो मनीस आमचेर तुजो दुस्मान जावन दी तुजो विरोधी जावन दी तुका पास मारूंक शकता तर तुका लगाड काडी जाय कितेंय काडी जाय या तुका फोंडांत घाली जाय म्हणून शकता तर ताचो पास पडटा गे त्या पासांत हांव आनी तूं बिलकुल आमी पडना मोगाचें न्हू. कित्याक आमचे पक्ष कोण आसा सर्वेस्पर देव आसा मनीस आमकां कितेंच करूंक शकना म्हणटा तांचो सोवी वळवास वयली वळवास पळया सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा कसलीच भिरांत म्हाका ना. पळया कोण म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा जाल्यार म्हाका आनी तुका देवाचें उतर सांगता कसलीच भिरांत म्हाका ना म्हणटा. 7वी वळ मनीस म्हाका कितें करूंक शकता थंयच म्हळ्यार मनीस आमकां कितें करूंक शकता मनशांच्यान जायत गे कालेय ताचें प्लॅन केल्यार तें सक्सेस जाता गे. जर देव आमच्या पक्ष चिंत्या मोगाचें न्हू जर देव आमच्या पक्षाक आसा जाल्यार मनीस खंयचेय प्लॅन करता जाल्यार जाता गे ते प्लॅन ताकाच पाटी मारता गे ना. आमी जायते फावटी आमी पळयलां आनी आमकां वाचूंक मेळटलें म्हाका मुखार दानियेलाच्या विशयांत आनी त्या तांकां कितें केल्लें तांकांच पाटी पडले गे ना तांकांच पाटी घालता देखून मोगाचें आमी कोणाय की पास माणसोय नाका आमी उडास दवरीचे मोगाचें तो पास परत आमकांच पडटा. जर तूं तुज्या दुस्मानाक या जर तूं तुज्या शेजाराक तूं पास म्हणटाय तर कितेंय म्हणे करूंक म्हण तूं चिंताय जाल्यार त्या द्वेशीताय जाल्यार मोगाचें उडास आमी दवरी जाय हांवें आनी तुवें तो पास तो फोंड तुकाच त्याच फोंडान तुंच पडटले तो पास तुकाच जातलो घळ पास जाता मोगाचें देखून आमी हेरांकी कोणाय की आमी अन्याय आमी कोणाची भुरगीं आमी सगळीं देवाची भुरगीं आमी सगळ्यांकी बरें करीचे शिवाय वायट ती कितलेंय वायट करून दी मोगाचें ती कालेंय करून दी पूण आमी खंयच्याचेर जैत वरीचे बऱ्याचेर आमी ते वायट बऱ्याचेर आमी जैत वरीचे मोगाचें नाका आमकां दुस्मान काय राग द्वेश संवसारांत आसचे 4 दीस न्ही कितलीं वर्सां जियेल्या गरजेचें न्ही ह्या संवसारांत आसून हांव आनी तूं कशें जियेलां म्हणून गरजेचें मोगाचें आमी व्हरता आसतना एक दोनूच संगती व्हरूंक आसचें बरें आनी वायट मोगाचें देखून आमच्या शेजारा मदें जावंक पुरो कोणाय मदें जावंक पुरो मोगाचें आमी मोगान जियोंक आज देवाचें उतर आमकां कितें दिता आमकां उलो दिता मोगाचें खंय वाचलें निमाणें सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानांचेर हांव जैत व्हरतलो. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. आमी खंडीत आमी जैत व्हरूंक शकता आमी कांय करीचें म्हणना सगळें तस्सो करून पळयता काणयता कोण सर्वेस्परस पळोवन काण घेता सगळें ताच्या हातांत आमी घाल्यार पुरो आमी आमचें तें एक अखंड भरवोसो आसा जे तो विश्वासी देव कितें आसा जे तो विश्वासी देव तो करता म्हळ्यार करताच तांणी बसयला म्हळ्यार तो आमकां तो दिताच हो पात्येनी आमचें तें आसा जाल्यार मात्र मोगाचें न्हू सर्वेस्पर करता गिना दिता गिना असल्या पात्येन हा जावनी जियेता हांव तर सर्वेस्पराक कितें काम करूंक
बिलकुल जावचें ना मोगाचें देखून दावीद राय पळया ताणें दावीद रायन कसो जैतलो दाखल्याक दावीद रायाचें आमी धरया दावीद रायन कशें जैतवेलें न्ही दावीद रायन ताच्या दुस्मानाचेर गोलियाताचेर जैतवेलें गिना दुस्मानाचेर ताणें जैतवेलें मोगाचें कित्याक दावीद राय बरो जाण आसलो म्हजो सर्वेस्पोर देव विश्वासी देव जैत दितलो तो झुजारी म्हूण बरो जाण आसलो देखून तसो दुस्मान कितें घेवन येता तलवार घेवन येता बलो घेवन येता बर्ची घेवन येता त्या दुस्मानाचेर खंयच्याचेर विश्वास ताका त्या बल्याचेर विश्वास त्या तलवारीचेर ताचेर विश्वास देखून दावीद राय कितें बरें उतार सांगता मोगाचें दावीद राय कितें सांगता तूं तलवार घेवन आयलाय तूं बल घेवन आयलाय तूं बर्ची घेवन आयलाय पूण हांव आयलां त्या विश्वासी देवाचेर विश्वास दवर न्हू त्या देवाच्या नांवान हांव तुजे विरोध झुजोवंक आयलां कितलें बरें उतार न्ही कांय जायचें म्हण ना मोगाचें न्हू आमच्या हातांत फकत देवाच्या हातांत आमी घाल्यार पुरो त्या देवाचेर म्हजो विश्वासी देव म्हाका राखता म्हजो विश्वासी देव म्हाका सांबाळटा हें तुवें खचित तुवें केल्यार खंडीत त्या देवाक खुशी जाता गिना खुशी जाता देवान ताचे म्हजेर विश्वास ताणें दवरला देखून हांव ताका निराशी जावंक दिना देखून हांगाय पळया दावीद कितें करता त्या दुस्मानाचेर जैत व्हरता गिना त्या दुस्मानाचेर जैत व्हरता मोगाचें आनी बरें एक दावीद कितें करता एक सत तें कळीत करता कसलें सत पळया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 17 ओळ 40 आनी 7 आमी काडया फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 17 वर्स 47 त्या भायर सर्वेस्पोर तालवारीन आनी बाल्यान जैत दिना म्हूण हांगा एकठांय जाल्ल्या सकटांक कळीत जातलें कित्याक सर्वेस्पोर झुजाचो धनी पळय एक सत तो कळीत करता देव तुज्या तलवारीन जैत दिना तुज्या बल्यान तो जैत दिना मोगाचें तलवार आसली गी दाविदा कडेन बलो आसलो गी बर्ची आसली गी ना मोगाचें देव तो दाखोवन दिता सगळ्या इस्रायल पुर्जेक सगळ्या राष्ट्रांक संवसाराक दावीद राय दाखोवन दिता मोगाचें देव कोण जावन आसा देव धनी झुजाचो धनी तो मात्र एकलो दिवंक जैत दिवंक शकता म्हणून दावीद आमकां देवाची वळख करून दिता मोगाचें पळया आनी कितें सांगता सर्वेस्पोर विश्वासी देवान आमकां कितें सांगलां पळया कितें सांगता इजाया प्रवादी मुखांतर आमी वाचया इजाया चॅप्टर 43 वर्स 1 to 3 काडया आमी इजाया अध्याय 40 आनी 3 ओळ 1 तावन 3 पर्यंत आमी वाचया देव कितें आमकां सांगता पळया मोगाचें तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा आतां हें कोणाक सांगिल्लें उतार जाकोबाक मात्र सांगिल्लें जाकोबाक सांगिल्लें जाकोब काय आसलो जिवंत आसलो आतां काय जाकोब तो मेला आतां आमी कोण आसा आमी जिवंत आसा मोगाचें हें उतार आमकां सांगता मोगाचें आज ह्या मनांत आमचें नांव काण आमी उसारूंक जाय आमच्या इतल्याकच जाकोबाचें नांव आसले कडेन हांवें आनी तुवें आज देव आमचे लागीं उलयता कित्याक आज देव कोणा लागीं उलयता हांगा म्हजे लागीं तुजे लागीं देवाक आमी पळयलां गे देवाक आमी पळोवंक जायना पूण देव ताच्या उतरा मुखांतर आतां आमच्या लागीं उलयता गे ना तेंच उतार आज आमकां सांगता तो उतार जाकोबा तें आसल्या कडेन आमचें नांव जर आमी मनांत उसान आमी सांगता तर पळय देव आमकां कितें सांगता पळय इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पोर अशें सांगता अशें सांगता भिये नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला तूं म्हजोच तूं म्हजोच आज देव म्हाका तुका सांगता मोगाचें आमी कोणाचें खंय देवाचो देव तुका सांगता तूं म्हजो हांव तुजो तूं म्हजो पदरामार सांगलें बरें बरयलां तूं म्हजो हांव तुजो देखून हांगा सांगता तूं म्हजोच तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो पळया तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो म्हणलो देव आसा गी ना खंडीत तो आसा मोगाचें पळया कित्याक हांकां बरो आमकां दाखलोय दिला इस्रायल परजा दर्यांतल्यान उतरोवन गेली कशी ती उतरोवन गेली सुक्या धरणी वयल्यान गेल्ल्या बरी ती उतरोवन गेली खंय देवाचें सांगता खंयच्या ती उतरून गेली सुक्या धरणी वयल्यांतल्यान उतरोवन गेल्ल्या बरी त्या दर्यांतल्यान उतरोवन गेली खंय आनी तें उदक कशें रावलें खंय आमी पळया तें वाचया एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 29 निर्गमन अध्याय 14 ओळ 20 आनी 9 आमी काडया तें कितें सांगता पळया देवाचें उतार पूण इस्रायल परजा दर्या मदें सुके धरणी वयल्यान चलोवन गेली तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी परी उबें रावलें उदक कशें रावलें वणटी बरी उदक उबें रावलें म्हणटा पळया मोगाचें आमच्या देवाक कोणें तें उबें रावयलें कोणें तांकां त्या दर्याच्या उदकांतल्यान वाट करून दिली कोण तांचे संगता आसलो सर्वेस्पोर देव आमच्या संगता तांच्या संगता आसलो मोगाचें देखून हांगा देवाचें उतार सांगता तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार
हांव तुजे सोवें आसतलो आनी मुखार न्हयांतल्यान वेशी जाल्यार आं. त्यो तुका बुडोवच्यो ना. आनी तूं न्हयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचें नात. उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार आं. तूं लासून वेसो नाय. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसून माय वचून हांगा करता. आमकां कितें आमकां दिसून येता म्हळ्यार आमच्या जिवितांत हे कश्टांक सरी केल्यात मोगाचे न्हू. हे कश्ट उजो म्हणल्यार आमकां कितें दाखयता आमकां पवित्र पुस्तकांत एक तरेचे कश्ट. ह्या कश्टांतल्यान आमी उतरोन गेल्यार देव आमच्या संगत आसा की ना. उज्यांतल्यान तूं वेशी जाल्यार उज्यांतल्यान सांगचें जाल्यार आमकां बरो दाखलो आसा मोगाचे न्हू. शद्रक मेशक अबेदनगो विशयांत आमी आयकलां की ना. हें उतार खरें जालां की ना. शद्रक मेशक अबेदनगो तें कितें जावन आसलें. ताणें कितें म्हणलें. शद्रक मेशक अबेदनगो आनी रायान कितें म्हणलें तांकां. रायान तांकां एक उतार सांगिल्लें. आळे तुमी कितें करी जाय. हांव उबारतां त्या मुर्तीक तुमी धरणीर पडून सरपडून तुमी ताका नमस्कार करी जाय. कोणें नमस्कार. ताणें उबारलेल्या मुर्तीक. कोणें नेबुकदनेझर रायान उबारलेल्या मुर्तीक धरणीर सरपडून ताका नमस्कार करी जाय म्हणून कितें दिता. ते एक आदेश तो दिता मोगाचे न्हू. आदेश दिता आसतना हे कितें म्हणटात. शद्रक मेशक अबेदनगो कितें म्हणटात. ना आळे आमचो सर्वेस्पोर देव आसा. आमी तुवें केल्ल्या त्या मुर्तीक आमी नमस्कार करची ना. आमचो सर्वेस्पोर देव विश्वासी देव तो आमकां त्या उज्यांतले निवारतलो. त्या उज्यांतले तुज्या हातांतले आनी त्या उज्यांतले आमकां तो निवारतलो. जर तो सर्वेस्पोर देव निवारिना जायत जाल्यार आमी तुज्या मुर्तीक आमी आराधन आमी करचें ना म्हणटा मोगाचे न्हू. पळया त्या दाळा कितें जाता ती. रायाक कठीण राग येता मोगाचे न्हू. राय कितें जाता. रायाक कठीण राग येता आनी राय कितें करता. तांकां तांच्या मनशाक आपोवन ते गायकी तांकां बांदून उज्यांत घालन तांकां उज्यांत घालन सोडता मोगसता न्हू. आनी राय ते उज्यांत लासून आसतना राय पळयता तटक्क जाता. तांकां पळोवन सांगता. अरे तो मंत्रीक आपयता. आमी 3 जाणांक तांकां घाल्ले न्ही. सोग तो कोण. पळया ते कितें सांगता पळया. दानियल अध्याय 3 ओळ 9 आनी 2. दानियल चॅप्टर 3 वर्स 92 कितें सांगता पळया. ताणें म्हणलें पूण म्हाका 4 जाण मेकळे दिसतात. ते उज्या मदें भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना. आनी चवथो देवाच्या पुता बरी दिसता. चवथो कोणा बरी दिसता काय. देवाच्या पुता बरी दिसता. पळया मोगाचे न्हू. हांगा तांकां उज्यांत घाला. उजो आमी पळयला न्ही. उज्यांत घाल्यार एका मनशाची परिस्थिती कितें जायत. कितें जाता तो. सगळे लासून वता. उजो सोडटा गी. उज्याच्या घासाक पडल्यार उजो सोडटा गी. उजो सोडना मोगाचे न्हू. सगळें भस्म करून सोडटा मोगाचे न्हू. 60 किलो आसलो लास्ट निमाणो 1 किलो जाता तो. काली हाडां मात्र उरता. सगळें भस्म तो करून सोडटा मोगाचे न्हू. पूण हांगा आमी पळोवचें जाल्यार हांगा देवाचे उतार सांगता. तांचे केस सयत उलपोंग नात खंय. देवाचे उतार पळया मोगाचे न्हू. तांचे केस सयत उलपोंग ना. तितलेंच न्ही तांच्या वस्तुरांक सयत उजो सयत लागोंक ना म्हणटा. तितलेंच न्ही उजो पेट्टा आसतना उज्याचो वास सयत थंय येवंक ना म्हणटा देवाचें उतार. हें पळोवन मोगाचे न्हू राय तटक्क जाता. राय अजाप पावता आनी तो आपणायतल्या कसो चिंता. आमचो देव सादारण देव न्ही. आमचो देव सादारण देव न्ही. सत्येन भरलेलो पदवेन भरलेलो देव तो जावन आसा. आनी तो म्हणटा पळया. आनी तो एक राय तांकां एक आदेश दिता. पळया त्या देवा विशयांत वो राय जाणा जाता मोगाचे न्हू. आनी रायान हें पळयलें पळोवन राय तांकां एक आदेश दिता. कसलो आदेश दिता पळया. आमी वाचया. दानियल चॅप्टर 3 वर्स 96 काडया. दानियलाचें पुस्तक अध्याय 3 ओळ 9 आनी 10. देखून हांव हो आदेश दितां. लोकांनो राष्ट्रांनो आनी भासांनो तुमचे मदलो कोणी एकलो शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांच्या देवा विरोध कांय उलयत जाल्यार. हांच्या देवा विरोध कांयपणी उलयत जाल्यार हांव ताका कातरून ताचे कुडक्यान कुडके करतलो आनी ताच्या घराचो नाश करतलो. कित्याक हे परी राखतलो देव दुसरो कोणूच ना. हे परी राखतलो दुसरो देव कोणूच ना. उडोले हांवें सांगलें ह्या संवसारांत पावले म्हणटाने देव म्हणलेले जायते आसात. साबार आसात. जायते देव आसतीत तरी ते सकट देव आमकां राखोंक शकतात गे ना मोगाचे. विश्वासी देव मात्र आमकां राखोंक शकता. कित्याक ह्या पवित्र पुस्तकाचें हर एक उतार कितें जावन आसा. सत जावन आसा. देवान राखता म्हळ्यार ताणें राखताच तो मोगाचे न्हू. ताणें तांकां राखलें गे ना.
ताणें तांकां राखलें मोगाचें पळया कितें जालें तें तांकां बरें जाणां आसलो मोगाचें कित्याक सद्रक मेशक अबेदनको हे बरें जाणां आसले ह्या देवा विशयांत आमचो देव विश्वासी देव राखतलोच पूण रायाक कळीत आसलें गे रायाक कळीत नासलें मोगाचें आनी अशें देवान तांकां राखलें मोगाचें पळया आतां दानियेला विशयांत आमी सांगचें जाल्यार दानियेला की असलीच परिस्थिती उब जाता की ना दानियेला की असलीच परिस्थिती उब जाता दानियेला कितें सांगलें दानियेला दानियेला विशयांत देवाचें उतार सांगता तो कितें जावन आसलो तो प्रामाणीक मनीस जावन आसलो आनी तो रायाक मानवालो आनी राय तसो मोगी करतलो मोगाचें आनी कितें जालें आनी ताच्या प्रामाणीकपणान तो ताचें काम करनासलो रायाक मोगासो तो जावन आसलो आनी रायान ताका एक ताच्या हुद्द्याचे सगळो अधिकार ताका दिवंक ताणें चिंतलें सगळ्या राज्याचो अधिकार रायान त्या दानियेलाक दिवंक चिंतलें मोगाचें पूण ताचे सांगाती आसात पळय ताच्या सांगात्यांक ताचें प्रामाणीक पळोवन तांच्या दोळ्यांक तोपतालें मोगाचें तें तांकां पळोवंक जावना देखून आका ह्या दानियेलाक कशेंय म्हणी कन्न सकला घाली जाय कशेंय म्हणी कन्न ताचेर कसलो एक आरोप लाई जाय कसली एक पितोरी करी जाय म्हणून हे चिंतात पूण हांकां कांय मेळना तो प्रयत्न करतात कित्याक म्हळ्यार ताचे प्रामाणीक तितल्या प्रामाणीकपणान तो काम करतालो ताका तांच्या कामांत हांव कसलेंच सूख काडूंक तांकां तांच्यान जावना मोगाचें निमाणें ते कितें करतात देवाचें धर्मशास्त्राक संबंदीत जाल्लें कारण ते सोदतात मोगाचें कित्याक थंय तांकां कांय मेळना देखून देवाचें धर्मशास्त्र मुखार दवरतात आनी ताका संबंद जाल्लें कारण ते सोदतात आनी सीदा वचून राया लागीं वतात आनी राया लागीं ते सांगतात आळे राया आतां तुवें आमकां एक राजा आज्ञा दिसय आनी त्या राजा आज्ञा दिवन त्या पत्रांचेर तुवें सही घालून सोडी जाय म्हणटा आसतना कसली ती राजा आज्ञा ते जाल्यार तो म्हणटा आळे राया कोणी एकलो मनीस तुजे शिवाय ह्या कोणाय तुजे शिवाय दुसऱ्या कोणाय लागीं म्हळ्यार खंयच्याय देवा लागीं वा खंयच्याय मनशा लागीं प्रार्थना करूंक नजो मागणें करूंक नजो स्तुती करूंक नजो म्हूण असली एक आमकां राजा आज्ञा दी आनी ताचेर सही घाल म्हणटा आनी सही घालता आसतना म्हणटा रायान कितें केलें रायान तें काम केलें कितें केलें ताणें ताच्या राजा आज्ञेचेर ताणें सैन घालून सोडली पूण हांगा पळया तें उतार सांगता दानियेलाक रायान सैन घाल्या म्हूण कळीत आसलें जाल्यारय दानियल कितें करता काय तो वचून ताच्या वयल्या कुडांत वचून मागण्या ताच्या मागण्याच्या कुडाक तो वचून ताची जंगलां तो उक्ती करता आनी उक्त्यान मोगाचें देवाची तो कितें करता देवाची स्तुती करता दांपून न्ही पळया हांगा ताका कितें आयलां मरणाचें फर्मण कितें आयलां ताका आतां ताका खंय घालूंक ताका पळया तें कळीत आसलें जाल्यारय ताच्या जिवाची ताणें पर्वा करूंक ना तो कितें करता वचून कुडाक वता आनी जंगलां उक्ती करना मोगाचें तो सदांचे सवय प्रमाणे दिसाक 3 फावटी तो कितें करता देवाचें आराधन करता मोगाचें तितल्यार हे आयले कोण ताचे विरोधी ताचे दुस्मान आयले आनी तांणी पळयलें तक्षण वचून तांणी कोणाक खबर दिली रायाक खबर दिली आळे राया आळे तुवें अशें राजा आज्ञा दिल्ली न्ही आळे ओ दानियल म्हणलो नांव आसो तो कितें करता गोत्ता वचून ताच्या सदांच्या सवय प्रमाणे वचून खाली वचून देवाक ताची स्तुती करना तुवें म्हणलें न्ही म्हूण आज्ञा दिल्ली सैन घाली न्ही म्हणटा आसतना तो सांगता दानियल म्हणलो देवाची स्तुती करनासा तुज्या आज्ञाक तो कांयच परवाच करिना तो केरस करिना म्हणटा आनी हें आयकूनच राया कितें जाता रायच कंतिश्ट जाता मोगाचें राय दुकान पावता कित्याक म्हळ्यार राय बरो जाण आसलो दानियल कितलो प्रामाणीक मनीस आनी ताचें तें असामान्य आत्मो दानियेला थंय आसलो म्हूण राय बरो जाण आसलो आनी राय आतां कंतिश्ट जाता वचून वस्तू पळपूट कित्याक राय जाण आसलो तसो जावंक पुरो म्हणून पूण आतां कितें करतलें राया कांय करूंक जाता गी राय मस्त प्रयत्न करता मोगाचें ताका कशेंय कनी सोडून हाडी जाय कितेंय कनी जें तकली सकला पांय वयर केल्यार रायाक कांय करूंक जायना लास्ट निमाणें राय सांगता वसा ताका हाडा आनी ताका सिंहाच्या दोलींत घाला म्हूण ताका फरमायता मोगाचें आनी थंय एक पळया तो ताका फरमायता आनी थंय एक तो उतार एक सांगता कसलें उतार सांगता पळया रायाक दानियल आदे 17 आमी काडया दानियल चॅप्टर 6 वर्स 17 तेन्ना रायान दानियेलाक धरून हाडूंक आनी ताका शिवाचे दोलीन घालूंक फरमायलें रायान दानियेलाक म्हळें तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारो तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो देव तुका निवारून दी मोगा निवारो म्हणटा विश्वासीपणां जर तर आमी त्या देवाची सेवा करता आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू खंडीत कितलेय व्हडले कश्ट आयल्यार तो आमकां निवारता गी ना खंडीत ताका आमी जर तर आमी विश्वासी रावता तर मोगाचें न्हू खंडीत तोय आमकां विश्वासी रावता मोगाचें न्हू देखून खंडीत परत वास तिस वळू
तेन्ना रायान दानियेलाक धरून हाडूंक आं आनी ताका शिवाचे दोलीन घालूंक फरमायलें. आं रायान दानियेलाक म्हळें, तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारो. तो तुजो देव तुका निवारो म्हणटा. कित्याक दानियल बरो जाण आसलो मोगाचें न्हू. दानियला थंय कसलेंच सूख आसलें गी, कांयच सूख ताचें थंय नासलें, कसलोच अपराध ताचें थंय नासलो मोगाचें न्हू. तो निर्दोश जावन आसलो. देखून दानियल बरो जाण आसलो. ओ म्हजो देव विश्वासी देव खंडीत म्हाका तूं राखतलो निवारतलो म्हणून जाण आसलो. पूण हें आकाय कळीत आसलें कोण दानियल बरो मनीस प्रामाणीक मनीस म्हूण कोणाक तें कळीत आसलें, रायाकी कळीत आसलें. राय जाण आसलो ह्या दानियला विशयांत. देखून तो कितें करता, रायाक केदाळा ताच्या दानियलाक दोलींत घालेंगी त्या दिसा ताका न्हीदच पडना आनी तो उपाशी रावता आनी केदाळा फांते जाता गी तो राखोन आसता मोगाचें न्हू. आनी सकाळीं उठोनूच तो दोलीशी वता म्हणटा. आमी वाचया तांतूस 20 आनी 1 तावन 20 आनी 3 पर्यंत आमी वाचया. तांतूस 21 to 23. दोलीशी पावतस ताणें आकांतान बरोवन बोब मारली. दानियल, जिव्या देवाच्या सेवका, तूं विश्वासीपणान सेवा करताय त्या देवाच्यान तुका शिवाच्या गसांतलो निवारूंक जाला. निवारूंक जाला ताका गोत्तू ना. दानियल दिसना तें निवारूंक जाला गी म्हूण तें आतां इस्तारता क्वेश्चन मार्क. तें तुका निवारला गी जाला गी म्हण आतां क्वेश्चन मार्क. पळय आतां दानियल कितें सांगता. तेन्ना दानियेलान रायाक साप दिली, राया लांब आऊक तुका म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी ताणें शिवाची तोंडां बंद केली आनी ताणी म्हाका कांयच वायट करूंक ना. कित्याक ताच्या दोळ्या मुखार हांव निरपराधी आसलो आनी तुजे मुखारी हांव निर्दोशी. पळया कितें जावन आसलो देवा मुखार, देवाच्या दोळ्या मुखार दानियल कितें जावन आसलो, निरापराधी जावन आसलो, निर्दोशी जावन आसलो. कसलेंच वायट ताणें करूंक ना मोगाचें न्हू. देखून देवाचें उतारी सांगता न्ही, देव विश्वास्यांक विश्वासी निर्दोशांक कोण खंय देव. पळय आमी वाचया किर्तन 18:25. Psalm 18:25 कितें सांगता पळया. विश्वास्यांक तूं विश्वासी, निर्दोशांक तूं निर्दोशी. पळया मोगाचें न्हू. विश्वास्यांक तो विश्वासी, निर्दोशांक तोय जावन आसा निर्दोशी म्हणटा. आमचें तें कसलोच दोश आमचें तें ना जाल्यार मोगाचें न्हू आमकां खंयच्यांत पडल्यार देव आमकां सोड न्हू आमकां घालिना मोगाचें न्हू. देखूनच हांगा दानियल बरो जाण आसलो, हांव निर्दोशी, म्हजें तें कसलेंच वायट ना. देखूनच त्या सर्वेस्परा देवाचेर ताणें अखंड विश्वास दवरलो. देखून ताका हें वायट घडलें गी, कित्याक ताका वायट घडूंक ना. पळय आमी वाचया तांतूस 24 आमी वाचया. तांतूस 24 वाच. कित्याक कितें ताणें कितें केलें पळया. दानियल 6:24. दानियल अध्याय 20 आनी 4 कितें सांगता. रायाक वर्तो संतोष जालो म्हणटा न्ही. रायाक वर्तो संतोष जालो. रायाक वर्तो संतोष जालो आनी दानियेलाक दोलींतलो भायर काडूंक ताणें फरमायलें. दानियेलाक दोलींतलो भायर काडलो आनी ताका कांयच वायट जावंक ना म्हूण सगळ्यांनी पळयलें. कित्याक ताणें आपल्या देवाचेर विश्वास दवरलो. कित्याक कांयच वायट जावना ताका, ताणें आपल्या देवाचेर विश्वास दवरलो. देखूनच दानियल बरो जाण आसलो. सर्वेस्पोर देव विश्वासी देव. आमचो देव कोण जावन आसा, विश्वासी देव मोगाचें न्हू. जर तर विश्वासी देवाचेर हांव आनी तो विश्वास दवरता तर आमकां तो खंडीत राखता घेना, खंडीत आमकां तो राखता मोगाचें न्हू. देखून ताचेर विश्वास दवरता. देवाचे उतार सांगता न्ही, सियोन पर्वता सारकी खंय ताचेर विश्वास दवरतात कोण, सियोन पर्वता सारकी. ती सियोन पर्वत हालता गी, तो हालाना म्हणटा, तो सासणीक बाळटा म्हणटा. पळया मोगाचें न्हू. देवाची उतारी सांगता देवाचेर कोण विश्वास दवरता ती केदींच निराशी जायना. देवाचेर विश्वास कोण दवरता ती केदींच लजेक पडना. पळया मोगाचें देवाचेर जर तर आमी विश्वास दवरता तर आमी निराशी जाता गी, देव आमकां निराशी जावंक दिता गी. पळया देवाचे उतार सांगता आमी पळया. Psalm 25:3. किर्तन 25:3 कितें सांगता पळया. तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. तुजेर विश्वास दवरता ती निराशी जावचे नात. पूण कारण नासता विश्वासघात करतात ते निराशी जातले. पळया कारण नासतना विश्वासघात करतात ते कितें जातले काय, ते निराशी जातले म्हणटा. पळया देखून देवाचे उतार सांगता सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा म्हणटा. पळया कित्याक तो कोण जावन आसा काय. इसाया chapter 26:4 कितें सांगता पळया. इसाया chapter 26:4 कितें सांगता. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा. कित्याक सर्वेस्पर एक
ससनीक काडप सर्वेस्परा एकच दीस विश्वास दवरा म्हणटा गी देवाचे तर कितें सांगता सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा म्हणटा कितें जावन आसा तो सासनीक काडप मोगाचें तो सासनीक काडप कशें आसा पळयलां गे आमी हालता गी वारें येवं दी वादळ येवं दी उदक ताका मारून दी कितेंय जावं दी मग तें कितें जाता गी कांय जायना कोसलोन तें पडना मोगाचें कित्याक तें काडप मोगाचें देखून हांगा सांगता सर्वेस्पर सदांच विश्वासी कित्याक ताचेर विश्वास दवरा कितें जावन आसा तो शासनीक काडप देखून मोगाचें देवाचें उतर सांगता न्ही पवित्र पुस्तकांत जायते राय येवन गेले प्रवादी आयले देवाचे मनीस आयले धर्मदूते आयले तांणी सगळ्यांनी कोणाचेर विश्वास दवरूंक सांगलो सर्वेस्परा तांचेर विश्वास दवरूंक सांगलो गी ना सगळ्यांनी देवाचेर विश्वास दवरूंक सांगलो मोगाचें पूण ताचे उपरांत देवाचो पूत जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो पूण त्या जेजू क्रिस्तांनी पयलें कोणाचेर विश्वास दवरूंक सांगलें देवा पळय आमी देवाचे उतर काडया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 जो आमचो शुभ वर्तमान अध्याय 14 ओळ 1 आमी काडया तुमी कळवळची न्हय देवाचेर विश्वास दवरा मुजेरय विश्वास दवरा तुमी कळवळचे न्हय देवाचेर विश्वास दवरा मुजेरय विश्वास दवरा तुमी कळवळचे न्हय देवाचेरय विश्वास दवरा तशेंच मुजेरय विश्वास दवरा पळय हांगा जेजू पयलें सांगता पयलें कोणाचेर विश्वास खंय देवाचेर विश्वास दवरा उपरांत मुजेरय विश्वास दवरा कित्याक जेजू सांगता देवाचेरय विश्वास दवरा तशेंच मुजेरय विश्वास दवरा म्हणटा देवी विश्वासी जावन आसा जेजूय विश्वासी जावन आसा मोगाचें देवी विश्वासी जेजूय विश्वासी सोमी आमचो विश्वासी जावन आसा सोमी आमचो विश्वासी वयगी न्हय खंडीत वयगी न्हय पळया देवाचें उतर कितें सांगता आमी वाचया तेसलोनिकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 3 ओळ 3 कितें सांगता पूण सोमी सदांच विश्वासी तो तुमकां बळ दितलो आनी कोट्याच्या हाताक सांपडनाशी तुमकां राखतलो पूण सोमी पळया सदांच विश्वासी म्हणटा आमचो सोमी सदांच विश्वासी मोगाचें देखून त्या सोम्य देवाचेरय आमी विश्वास दवरूंक आसा आमच्या सोम्याचेरय आमी विश्वास दवरूंक आसा देव विश्वासी आमचो सोमी विश्वासी म्हणटा देखूनच पळया बार्नाबास अंतियोकाच्या सभेंत आसलेल्या पवित्र सभेक कितें सांगता पळया तुमी कोणाचेर विश्वास दवरिजे म्हणटा पळया विश्वासी रावाजे धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 11 ओळ 22 ओळ 22 टू 23 आमी काडया धर्मदूतांची कृत्यां ॲक्ट्स चॅप्टर 11 वर्स 22 टू 23 ही खबर जेरुसलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली आनी तिणें बार्नाबासाक अंतियोकाक धाडलो हाणें थंय येवन देवाच्या कृपे वरवीं जातलें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो सगळ्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावंक ताणें तांकां उमेद दिली पळया सगळ्या काळजान कोणाक विश्वासी रावंक सोम्याक विश्वासी रावंक ताणें कितें केलें ताणें उमेद दिली आमच्या सोम्याक हांवें आनी तुवें आमच्या देवाक हांवें आनी तुवें विश्वासी रावंक आसा ह्या संवसारांत खंयचेच देव विश्वासी देव नात मोगाचें आमचो बाप आमचो सोमी विश्वासी तो जावन आसा मोगाचें पळया देखून सांगता खंडीत तो आमकां राखतलो म्हणटा तेसलोनिकांक बरयलें काडया आमी तेसलोनिकांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ 20 आनी 4 कितें सांगता फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 24 जाणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच पळया मोगाचें जाणें आमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी म्हणटा मोगाचें देखून आज म्हजें तें तुजें तें कसलें काळीज आसूंक जाय विश्वासी काळीज आसूंक जाय मोगाचें बेविश्वासी काळीज आमचें तें आसचें न्हय तोमासा विशयांत आमी आयकलां न्ही तोमासा विशयांत तोमासान कितें सांगलें जेजू जिवंत जावन दिश्टीक पडलो मोगाचें आनी जेजू जिवंत जावन दिश्टीक पडलेल्या वेळार ताचे शिस कुद्द येवन तोमासाक सांगतात 1 शीस न्ही 2 शीस न्ही उरिल्ले 11 जाण शीस 10 जाण शीस कोणा लागीं सांगतात उरिल्ले 10 जाण शीस येवन तो एकलो शीस सांगले जाल्यार इल्लो दुबाव येता आसलो पूण 10 जाणी शीस वचून तोमासाक सांगतात आरे तोमासा आमी सोम्याक पळयलो आमी सोम्याक देखलो म्हणटा आसतना तोमास पाती येता गी ना तोमास सतमानदान तो दुबावता मोगाचें तो म्हणटा आळे त्या सोम्याच्या हातांचेर आसलेले किळ्याचे गुर्तू हांवें पळयल्ल्या करीत आनी ताच्या कडवळाक हांवें म्हजो हात घालिल्ल्या शिवायच हांव ताका
सत मानसो ना म्हणटा पूण जेजू कितें करता त्या तोमासा खातीर सकला येता तोमासा हाड तुजें बोट आनी म्हज्या हात पळय हात तुजें बोट म्हज्या हात घाल पळय आनी तुजो हात हाड आनी म्हज्या कडवळ्याक घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सत मान म्हणटा जायते पटी आमी थोडे पटी हांवें सांगलें न्ही बेविश्वासी आमी जाता गी नांगी दुबाव उरता मोगाचें न्ही आमचें तें देवाक वळखलें पयलीं आमकां तें दुबाव आसलो देव करता गी देव दिता गी देव जाता गी इतले कश्ट आयल्यात ह्या कश्टांतले देव आमकां निवारता गी ह्या हानवरांतले देव आमकां सुटयता गी ह्या पिडेंत देव आमकां सुटका दिता गी इतली व्हडली पिडा आयल्या ना फकत विश्वासी देव म्हजे सांगाता आसा तो आमकां भलायकी दितलोच आमकां करता म्हळ्यार तो आमकां सगळें करतलो मोगाचें न्हू आमी ताका विश्वासी रावंक आसा जर तर मोगाचें न्हू आमी बेविश्वासी रावल्यार तो मात्र बेविश्वासी जाता गी तो विश्वासीच मोगाचें न्हू हे एक देवाचो गूण पळया मोगाचें न्हू देवाचे उतार सांगता पळया तिमोतीक बरयल्लें दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 2:13 2 तिमोथी चॅप्टर 2:13 कितें सांगता पळया आमी बेविश्वासी जाल्यार तो विश्वासी रावतलो पळया मोगाचें न्हू आमी कितले बेविश्वासी जाल्यार तो कितें करतलो विश्वासी रावतलो तो विश्वासी रावतलो मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार ताका ताच्या स्वभावा विरोध वचूंक जायना मोगाचें न्हू कित्याक तो मनीस कोण जावन आसा तो मनीस ताचे खंयचे सैंब मनशा सैंब मोगाचें न्हू मनीस कितें करता मनीस आत्तां घडयेक घडये मनीस बदलता गे ना घडयेन घडी मनीस बदलता मनशाचें मोनी बदलता मनीस फोटी मारता मोगाचें न्हू मनीस दिल्लें उतारी कितें करता मोडता पूण देव बदलता गी देवान दिल्लें उतार मोडटा गी पळया मोगाचें देवाचें उतार कितें सांगता पळया गणान अध्याय 20:3 ओळू 19 आमी काडया नंबर्स चॅप्टर 23:19 फोट मारूंक देव कांय मनीस न्हय पळया मोगाचें न्हू फोट मारूंक देव कांय मनीस न्ही देवान दिता म्हण सांगल्या उपरांत देव आमकां बसयल्ले दितास आतां देव फोट म्हणी मारता गी म्हण तसलो दुबाव ओ दिता गी ना म्हणून आमचें तें हें चिंताप येवन नजो कित्याक देवाचें तर स्पश्ट सांगता देव फोट मारूंक मनीस बिलकुल न्ही म्हणटा मुखार मन बदलूंक तो मनशा सैंबासो न्ही पळया मन बदलूंक सयत तो मनशा सैंबासो न्ही देखून हांवें आत्तां म्हळें मनीस घडयेक पोटी कितें करता मन बदलयता आत्तां सांगता आनी पटी इल्ल्याशा वेळान दुसरेच सांगता वडले सांगले न्ही दिता मागीर आमकां आमी पोसयता आमी म्हणटा पूण हांगा देव सांगता स्पश्ट बदलूंक मनीस मन बदलूंक तो मनीस न्ही मनशा सैंबासो न्ही जें कितें तो सांगता तें तो करता जें कितें तो बसयता तें तो पाळटा हाका म्हणटात विश्वासी देव जें कितें तो करता तो करतास आनी जें कितें तो बसयता तो पाळटा मोगाचें आतां पळया दाखल्याक अब्रामा विशयन तसं आमी धरया न्ही अब्रामा विशयन देवाचें उतार कितें सांगता पळया आमी वाचया उत्पत्ती अध्याय 12:2 आमी काडया उत्पत्ती अध्याय 12:1-2 आमी काडया तें कितें सांगता पळया अब्रामाक बसयल्लें कितें सांगता पळया सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायच्या गोत्र्या मदलो आनी तुज्या बापेच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद तूं जातलो एक आशिर्वादीत अब्रामाक भुरगीं आसतलीं गी अब्रामाक भुरगीं नातिल्लीं अब्रामाक कितलीं वर्सां प्राय 90 वर्सां प्राय पूण साराक कितलीं वर्सां अब्रामाक 100 इयर्स साराक 90 वर्सां 90 जाल्यार तांकां भुरगीं तांकां खाली आतां बसयला म्हळ्यार उपरांत तांकां भुरगीं जायचीं की नाका त्या वेळार 75 इयर्स आसतनाच देवान तांकां सांगिल्लें मोगाचें न्हू पूण ते कितें करतात देव तांकां भुरग्यांचे देणे दिता गी ना पळया मोगाचें न्हू देव कितें करता पळया आमी वाचया उत्पत्ती अध्याय 17:15-17 आमी काडया देवान सांगिल्लें तो करता गी ना देवान बसयल्लें तो करता गी ना आमी पळया उत्पत्ती अध्याय 17:15-17 देव अब्राहमाक सांगी लागलो तुजे बायले सारायक ह्या फुडा साराय न्हय बगार सारा म्हूण आपयतलोय हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तिचे उदेशी तुका एक पूत दितलो हांव ताचेरय आशिर्वाद घालतलो आनी ताचे तावन राष्ट्रां उत्पन्न जातलीं परजांचेर राय तिचे तावन उपजतले अब्राम धरणीर सरपडलो आनी हांसलो
आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो 100 वर्सां प्रायेच्याक भुरगे जावंक कशें साध्य आनी सारान 90 वर्सां प्रायेर भुरग्याक कसो जल्म दिवचो. पळया 90 वर्सां प्रायर भुरग्यांक कसो जल्म दिवचो. पळय आतां देव कितें करता पळया तांकां बसयल्ल्यान दिता गे ना. उत्पत्ती 21 1 to 3 आमी काडया. उत्पत्ती 21 1 to 3. आपणे सांगले प्रमाणे सर्वेस्परान साराचेर दया दवरली आनी ताणें तिका दिल्ली बसवणी पाडली. दिल्ली बसवणी पडली की ना. देवान दिल्ले उतार देव पडलो की ना. दिल्ली बसवणी देव पडली. सारा गर्भेस जाली आनी सर्वेस्परान नेमलोलो वेळ येताना ती प्रसूत जाली आनी अब्राहमाक ताचे उतार प्रायेर एका चेरक्या भुरग्याक तिणें दिलो. पळया एका चेरक्या भुरग्याक तिणें दिलो. देवान दिता म्हण सांगला. देव दिता मग देखून सारा विशयान देवाचे उतार सांगता. बावार्ता उर्विस्त ती गर्भेस्त जाली म्हणटा न्ही. बावार्ता उर्विस्त ती गर्भे जाली. कित्याक म्हळ्यार बावार्ता उर्विस्त आपणाक बसावणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी म्हूण तिणें लेखलें. ती म्हणटा आपणाक कितें बसयला तो देव सदांच विश्वासी म्हूण चिंतलें आनी ती म्हणटा त्याच देवाचे उतार सांगता. त्याच बावार्थाक लागून एका मरूंक लागीं पावलेल्या एका मनशात हांव दर्या वेळाच्या रेवे बरी मळबा वयल्यान नेकेत्रा बरी उत्पन्न जायना तितली संतत देवान कितें केलें खंय उत्पन्न केली. ती देवाचे उतार सांगता. देव बसावणी दिल्लो देव सदांच ते उतार सांगता. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत बसावणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी म्हूण तिणें चिंतलें म्हणटा. देखून आज आमी हेंच आमच्या मनांत येवंक जाय. आज देवान म्हाका बसावणी दिला. म्हाका बसावणी दिल्लो देव एक दीस न्ही केदांच विश्वासी सदांच तो विश्वासी. देखून मरा पर्यंत आमी ताका विश्वासी रावंक जाय म्हणून आमी बसले न्ही ना. कितलेय कश्ट येवं दी कितलेय अनवरां येवं दी विघ्नां येवं दी मोगाचे न्हू तो थोडोच तेंप चड काळ नांत ते उतरोन वचोंक आसात. आमी ते उतरोनच्या पयलेंच देवाचेर आमी विश्वास जर सांडटाव तर देवाक आमचे बरे देवान बसयल्ले आमी जोडूंक आमी शकचे ना मोगाचे न्हू. देखूनच आमी बापा लागीं आमी मागया त्याच देवाचेर आनी त्याच सोम्याचेर विश्वास दवरून जियोंक आनी सदांच ताका विश्वासी रावंक तसलेंच विश्वासी काळीज आज म्हाकाय दी तुकाय दी म्हूण त्याच बापा लागीं जेजू पुरिस्ता मुखांतर आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.